सरकाराच्या विधानसभा चालू आसा आनी ताजें उत्तर सरकारूच दितलें. पण आमचे तर्फे अस्मिताय दिनाची परब्यो 60 वर्साचें येदें व्हडलें पर्व आनी ह्या पर्वान आमच्या अस्मितायेच्या निमतान परत एकदां आमकां तोच विकासाचो मंत्र त्याच बरोबर सगळें सांबाळून करपाचो हें आसा तोच फुडें व्हरपाचो संकल्प आसा. सगळ्यांक अस्मितायेची शुभेच्छा. सर आमी लँग्वेज प्रिजर्व करपाक तेजेर ती आसात. इनफॅक्ट पयलींच्यान विधानसभा जर तुमी उदाहरणां सुद्दां घेतलें जाल्यार सुद्दां राजेंद्र आर्लेकर जे आमचे ऑनरेबल गव्हर्नर आसात ताणी जेन्ना सभापती आशिल्ले त्या वेळाचेर अस्खलीत सगळे हांगा कोंकणी भाशेन जावचें. त्याच बरोबर माननीय मनोहर पर्रीकर आशिल्ले तेन्नाय बीन विधानसभाचें कामकाज आसा तेंय कोंकणी भाशेन जावचें कारण प्रस्नोत्तराची उत्तरां आसतलीं तीं आसची. सामान्यांतले सामान्य लोकांक विधानसभा कळचें तें तातूंत त्या प्लॅटफॉर्माचेर पासून ही भाशेचे टोखणाय आनी त्याच बरोबर भाशा जतनाय करून दवरपाचें काम जें आसा त्या वेळा पासून सुरू जाल्लें आसा. अदरवायज ताजे पयलीं तुमी सगळे वेव्हार पळयल्यात कशे सुटबुटान आनी भाशेर प्रभुत्व इंग्रजीचेर प्रभुत्व आशिल्ल्या कारणान जाताले ते. पण आयज सामान्यांतले सामान काणकोण ते पेडणे पासून सगळ्या लोकांक प्रश्नांची उत्तरां कशें चलता कामकाज आनी त्याच बरोबर ते जवळून पळोवपाचें आनी लायव्ह आशिल्ले कारण मिडियाचोय वापर आतां अशें जाल्ले कारणान सगळे घराघरान आतां हें सगळें पावलां. माननीय नरेंद्र मोदीजी सदांच म्हटलेलें आसा की आमची म्हणजे जे स्व म्हणल्यार कितें स्वभाशा स्वदेश म्हणजे हे सगळे जे आसा तें आमी सांबाळून दवरपाक जाय म्हणून. आनी तातूंत भितर खुबश्यो भाशा अश्यो आसात ज्यो भाशा मरपाक लागल्यात भाशा सोंपपाक लागल्यात आनी हळू हळू तांचेर बाकीच्या भाशांनी तांचेर प्रभुत्व गाजयल्लें आसा आनी तांचो भितर शिरकाव जाल्लो आसा. अशा वेळाचेर ह्यो सगळ्यो भाशा परत ताज्यो बोली भाशा म्हणजे ताका कितें शब्द म्हाका याद जायना त्यो भाशा ह्यो सांबाळून दवरपा खातीर जी जतनाय आमी करता चालूच आसा. आनी म्हणून परत एकदां कौतुकी बीन त्या सगळ्यांचे जाणी जतनाय करून दवरपाचो प्रयत्न केला तांणी. आनी त्याच बरोबर आमचोय संकल्प फुडें आसपाक जाय येणारे पिळगे खातीर फुडल्या चिरंतर काळा खातीर सगळें सांबाळप जतनाय करप हें आमचे पिढीचें काम.